सर 2023 येवपाचें आसा, वर्स काबार जावपान थोडे दीस बाकी आसा. सो एक सांग्यार एक मिनिस्ट्री मेळ्ळें आसा कितले वर्सान म्हणटशें, तुमचे संकल्प कितें आसा 2023 खातीर, मतदारसंघा खातीर तरी? संकल्प खूब व्हडले आसा, खूब मोठे विश्वासान लोकांनी म्हाका निवडून दिल्लो आसा. आनी गेले ते 9 महिने, आनी सादारण ते म्हाका दिसता की हांव गेले ते 6 महिने मिनिस्ट्री मेळ्ळें आसा. आनी तातूंतल्यान खूब मोठ्या लोकां पर्यंत पावपाचो प्रयत्न हांवें केल्लो आसा. फक्त सांग्या पुरतें मर्यादीत न रावता, संपूर्ण गोंयची जबाबदारी जेन्ना म्हजे कडेन येता तेन्ना खूब मोठे मोठे प्रमाणान एक काम करचें पडटा. आनी सांगे मातसो कमी टायम मेळटा, पूण मिनिस्ट्री आशिल्ल्या कारणान म्हाका म्हजे कडेन जें ऑफीस आसा तें बरे तरेन सांग्यार जी जी उदरगतीची कामां आसा ताजे पर्यंत पावपाचो प्रयत्न करता. तुवें पयलें जर जायत जाल्यार जेन्ना हांवें सोशल वॅलफॅर मिनिस्ट्री घेतली तेन्ना खूब मोठ्या प्रमाणान काम केलें. म्हणजे डिजेबल्स आसतले तांचे खातीर जे एक्सेसिबिलिटी आसा, जे 4-5 वर्सां पेंडींग काम आशिल्लीं ती सगळीं मार्गाक लायलीं. संपूर्ण म्हणजे ज्या ज्या जाग्याचेर आमच्यो बिल्डिंग्स एक्सेसिबल करपाक आशिल्ले, फुटपाथ एक्सेसिबल करपाक आशिल्ले, बीच एक्सेस करपाक जाय आशिल्ले, ह्यो गोश्टी आमी मोठ्यान घेतिल्ल्यो आसा. जे सोशल वॅलफॅर डिपार्टमेंटाच्यो सोशल सॅक्युरिटी स्किम्स आशिल्ल्यो त्यो अप टू डेट हाडल्यो. खूब मोठे पेंडन्सी आशिल्ली ती कंप्लीट करून घेतली. ताज्या भायर आमी पळयतात की जेन्ना भुरगे स्कॉलरशीप 2-3 वर्सां स्कॉलरशिप्स आसा त्यो कोणाक भुरग्यांक मेळना, त्यो सादारण ते 14-15 हजार स्कॉलरशीप एकाच बरोबर आमी वितरीत केल्यो. आनीक भुरग्यांक एक तातूंतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणान फायनान्शियल हेल्प जालो. आमी पळयतात की दुसरे खुबशे इनोवेटीव आयडियाज दुसरे डिपार्टमेंट आमचे रिवर नॅविगेशन, नदी परिवहन, आर्कायव्ज, आर्कियोलॉजी हाचेरूय मोठ्या प्रमाणान काम चललेलें आसा. ज्यो फेरीबोटी चलयतात त्या फेरीबोटी भितर नवे मॅकॅनिजम, नवें तंत्रज्ञान हाडून फास्टेस्ट फेरीबोटी आनीक म्हणजे क्विक फेरीज ज्यो जातल्यो ताजेर आमी भर दिल्लो आसा. म्हणजे ताजे रिजल्ट्स इमिडियेट येनात. नवे फेरीबोटी हाडपाचो प्रयत्न आनीक आधुनीक फेरीबोटी बांदपाक लावपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आनी तातूंतल्यान म्हाका दिसता की 1 वर्सा भितर फेरीक आतां जे त्रास जातात फेरी क्रॉस करता आसतना त्या लोकांक खूब मोठ्या प्रमाणान दिलासा मेळटलो. आर्कायव्ज आर्कियोलॉजी करता आसतना आमी आयडेंटिफाय केल्ले आसात प्रोजेक्ट्स. आर्कायव्जां भितर आमचे जे ओल्ड डॉक्युमेंट्स आसात ते एक फावटी डिजिटायज करपाचे आनी ते परत एक इलेक्ट्रॉनीक फॉर्मान दवरपाचे. आनी जी कितें आतां फ्रॉड्स जातात जावं किंवां लँड जागे विक्री आनी बाकीचे खूब प्रॉब्लम्स जाल्ले आसात ताजेर कंट्रोल येतलो. सो ओवरऑल म्हजे कडेन जी डिपार्टमेंट दिल्ली त्या डिपार्टमेंटा भितर नवें कितें तंत्रज्ञान हाडपाचें आनी तातूंत बदल कशे घडोवन हाडप आनी लोकांक ते सोयिस्कर कशें जावप, लोकां कडेन कनेक्ट जावपाचें, की ते सगळे मार्ग आमी आपणायतात. आतां नवे संकल्प जेन्ना तुमी विचारतात सांग्या खातीर खूब मोठे प्रोजेक्ट्स हांगा येवपाक जाय. एक म्हणजे इंडस्ट्रियलायजेशन जावपाक जाय. दुसरी गजाल आसा IIT सारको प्रोजेक्ट गेले ते 6 महिने हांव हाडपाक सांग्यार खूब धडपडटा. आनीक निश्चितच IIT हाडपा खातीर आमी खूब मोठी शक्ती लायिल्ली आसा. आनीक म्हाका दिसता की सांग्यार IIT प्रोजेक्ट येवप अत्यंत गरजेचें आसा आनी हो म्हजो एक प्रमुख संकल्प जावन आसा. सांग्याचे जे रस्ते आयज म्हणजे हाजेर आसतले, दर्याखोऱ्यांनी आसतले किंवां वयर दोंगराळ भागान भितर आसतले, तातूंत भितर काजूगट्टो आसतलो, कल्ला आसतलो, मानगाळ सारको रस्तो आसतलो किंवां आमचे साळजिणी तुडव, ह्या सगळ्या भागांनी रस्ते करपाचे आमी संकल्प केल्ले आसात आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान कामांय सुरू जाल्लीं आसात. सांग्या प्रत्येक पंचायतीन भितर परत एक फावटी 2012-17 भितर हांवें संपूर्ण रस्ते करून घेतिल्ले आनी आयज 10 वर्सां नंतर परत एक फावटी संकल्प केल्लो आसा की प्रत्येकाच्या दारां भितर रस्तो पावपाक जाय आनी हॉट मिक्सींग जावपाक जाय, त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचे एस्टिमेट्स जाल्ले आसात. दुसरी गजाल आसा सांगें हो पर्यटनाच्या दृश्टिकोनांतल्यान अत्यंत म्हत्वाचो. म्हणजे नैसर्गीक पर्यटन कशें करपाचें किंवां वेलनेस सेंटर करपाचें, मेडिटेशन सेंटर करपाचें, योगा थॅरपी करपा खातीर हांगा बरे जागे आसात. हांचो सगळो निसर्गाचो फायदो घेवन ह्या विलोभनीय अशें दृश्य आनी निसर्ग आसा ताचो पर्यटनाच्या दृश्टिकोनांतल्यान खूब मोठो आमचो संकल्प आसा की हांगा पर्यटन जे हॅरिटेज ट्युरिजम म्हणटात, इको ट्युरिजम म्हणटात, एडवेंचर ट्युरिजम म्हणटात, हेल्थ ट्युरिजम म्हणटात, ह्या सगळ्या ट्युरिजमाच्या विविध फाट्यांनी आमकां उदरगत घडून हाडून हांगा इकॉनॉमिकली आमच्या लोकांक एम्पावर करपाचें, सोशली एम्पावर करपाचें असो आमचो संकल्प आसा. दुसरी गजाल आसा की आमी आयज
एक कुणबी विलेज म्हणून हे केल्ले आसा. सादारण 16,000 स्क्वेर मिटर जमीन आमी ताब्यान घेतिल्ली आसा, हँडीक्राफ्टा कडेन दिल्ली आसा. आनी सुंदर अशे जे कारागीर आमचे पारंपारीक कारागीर आसात किंवा लोक कलाकार आसात हांकां एक माची दिवपाची आनी हांकां तांच्या उद्योगाक वेवसाया भितर नवे मॅकॅनिजम हाडून तांकां म्हणजेच पर्यटक येतात तांकां कारागिरी दाखोवपाची, तांचे जे आर्टिजन्स आसात तांकां तांच्या हातान काम दिवपाचें आनी ताजे एग्जिबिशन सेल्स ह्या प्रकारे आमची आमदनी वाडोवपाचो प्रयत्न आमचो आसा. जे जे ट्युरिस्ट स्पॉट आसात त्या त्या जाग्यांनी आमचे कुणबी साडी साडी सेंटर घालपाचें. म्हणजे जो कुणबी शॉल आसा आनी कुणबी साडी हो गोंयचो पेटंट जावन आसा. जो कोणी पर्यटक येता ताका हें मुद्दाम जावन वचपाक जाय म्हणून त्या रितीन आमी मोठ्या प्रमाणान कुणबी साडी कुणबी शॉल्स हे मॅन्युफॅक्चरींग करतले. आमचो जो सांगे मतदारसंघ आसा तो तांचे प्राबल्य आसा एस टी समाज आनी ह्या एस टी समाजाक न्याय दिवपा खातीर आमी सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो एक फांटो हांगा हाडपाचो केल्लो आसा. म्हणजे तो एक रिसर्च सेंटर, ट्रायबल रिसर्च सेंटर म्हणटा आमी ताका, टी आर सी, हें सांग्यार घडोवपाचो आमी जमीन पळयतात आनी तातूंत भितर एक प्रिमायज पळोवन तातूंत भितर हें ऑफीस सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें घालचें. तातूंतल्यान नवें संशोधन जावपाचें, नव्यो स्किमी डिजायन करपाच्यो आनी एज्युकेशना भितर आमच्या एस टी समाजाक एम्पावर करपाचो आनी तांची उदरगत खंयच्या दृश्टीकोनांतल्यान करप हाचेर भासाभास जावची आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान काम जावचें हो आमचो हें आसा. म्हणूनच आयज इतर भागांनी क्रिडा मैदानां आसतलीं, अपूर्ण जीं हांव आसतना केल्लीं तीं क्रिडा मैदानां करून घेवपाक जाय. एक मेन मुद्दो आमी घेवन येतात तो म्हणजे एम्प्लॉयमेंट, सांगे भागांतल्या युवकांच्या हातान काम दिवपाचें, महिला वर्गाक काम दिवपाचें ह्या दृश्टीकोनांतल्यान मोठ्या प्रमाणान आमचें चिंतन चललेलें आसा. आनी आमचो प्रयत्न आसा की मोठ्यो इंडस्ट्रीज, नॉन पॉल्युटेड इंडस्ट्रीज हांगा येवपाक जाय आनी प्रायवेट सॅक्टर तशेंच गव्हर्मेंट सॅक्टरान भितर खूब मोठ्या प्रमाणान रोजगार निर्मिती जावपाक जाय हो आमचो प्रयत्न आसा.